आयज आमी वयता ते रोड जावन आहा कोल्लीचो रोड फ्रॉम कालवाड टू मायभाट आनी मागीर तो दुलापेर भायर सरता. सो तुमी रस्ते पयले आसतले स्मार्ट सिटीचे कशे पिड्यार जाले पळय ते, तशेंच रायमुद्राचे कशे पिड्यार जाले पळय ते. आनी आतां आमी तुमकां दाखयता कोल्लीचो रोड हो कितली वर्सां जाली ओहोच आहा आनी अनुकुलां पडलेली आहा. अजून पासून ताका हॉट मिक्स घालूंक ना. आनी जे कोण टू व्हिलर हांगासर येता आनी हो टू व्हिलर सारको डेंजरस रोड पळोवंक शकता तुमी. कशें बाउंस जाता पळय ते बायकीर आहा आमी सद्याक. मारियान आहा, एक्टिविस्ट मारियान आहा, तेज्या फाटल्यान हांव बसला. फकत दाखोवपाक तुमकां ह्या रस्त्याची दशा कशी आहा पळय ती. आनी हे सायडल्यान लोक जे रावता ते ट्रॅवल जाता तांकां हिंगा कितले त्रास जाता पळय ते डॉज करून वयचे पडटा पॉटहोल. आनी थंय पॉटहोल जायतेच आहा हिंगासर. आनी मारियान कितली वर्सां जाले रे ते हें जाल्यार? आतां म्हाका जाले आतां 15 वर्सां हिंगा हांवें म्हजें रेजिडेंट केल्यार. आनी आतां ह्या रस्त्याक हो ग्रेगरी म्हणून ओल्ड गोवा पेट्रोल पंप आहा पळय तो ग्रेगरी तो सरपंच आहा पळय तेन्ना हो रस्तो केल्लो तेणी. तेज्या उपरांत जायते जाण सरपंच जावन गेले, पंच जावन गेले, पूण आयचो दीस येवन तेणी हेचेर कांयच एटेन्शन दिवंक ना. तर तोच आतां म्हाका नको कितली वर्सां जाली पळय ते मोदेन तो आतां सरपंच आसलो पळय तो तेन्ना तो तेणें रस्तो केल्लो पळय तो आयचो दीस लेगून तेणी कोणें हें करूंक ना. जावं हांवें येयल्ल्याक हांवें जायत्या जाणां कोणें रिक्वेस्ट मागलो पूण हेचेर कोणें हें घेवंक ना. घातला थोडो जेट पॅचर हाडून थोडे हें केलां पूण हो पळय रस्त्याची हालत पळयत तरूच हें जायना. तर आतां म्हणटा पळय तो हो रस्तो इतलो पाड जाल्ल्या कडेन आहा. आनी हे हितून पंचायतीक सांगल्यार हे कितें म्हणटा मातसो लेफ्टान दाखय हिंगा सुट्या म्हणटा आमी हें कोत्ता कितें तो ना वायडन करून हें करपाक जॉगर्स ट्रॅक कोत्ता. हे कडेन सद्या ह्या पंचायती कडेन जावं आदलो सरपंच सांगता कित्याक आदलो सरपंच आसलो पळय तो कुमली दाजीचो प्रेसिडेंट नको ट्रेजर हें आहा आवटांनी आहा. आतां हें कुमली दाजीचें लँड तो म्हणटा हे कडेन पयलो होच रस्तो करूंक जायना. होच रस्त्याचेर आतां इतली वर्सां जाली हालीं त्या आश्वासनां दितात आमकां. आनी हे हो पळय होच पाड दवरलेलो हे पळय आतां हो रस्त्याचे हाल पळय आतां कितें पळय ती. टू व्हिलर एक्चुअली हिंगासर हें जावंक शकता, स्लीप जावंक शकता पळय. हें उदक उरलां पळय तें हें रॅप सगळें. आनी असली परिस्थिती ह्या रस्त्याची सद्याक आहा. आनी मागीर तूं म्हणटालो मारियान बाब की एक पार्ट आसलो पळय तो एक पार्ट हेज्या फुडें जो बरो पार्ट आहा तो मागीर तुवें म्हणलें की तो आपणें करून घेतलो म्हणून तो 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 खंयचो तो पार्ट त्या पार्टाक पावले आमी पावले. हो पार्ट हें आतां रेजिडेंट म्हजें हिंगा ओके. ह्या रेजिडेंटाक सोटिया म्हाका हिंगा इतले त्रास जाता. सेम कंडिशन आहलो वर्स दॅन दीस कंडिशन आहलो. तो हांवें निलेश काब्राल PWD मिनिस्टर आसतना तेका पर्सनली कॉन्टेक्ट करून हांवें हो पळय हो हिंगा सोटिया हो स्ट्रेच आहा पळय तो म्हज्या हेचेर करून लेबर घालून हो हांवें हें केलो 2022 हय. आनी हो पळय हें केला गोविंद गावडेन हो पळय हो आपणाच्या हेचेर करून आनी हेंचो पंच आसलो गोरखनाथ केरकार तेणें इनिशिएटीव घेवन हो पळय हो आनी हें केलां गटर बांदला. पुणून गटर बांदला तो ओके आनी बरें काम केलां कित्याक हिंगा उदक भरपूर पडटालें. आनी हो आख्खो हांवें रस्तो म्हज्या हेचेर केल्ल्या कडेन आहा. हो ऑलमोस्ट 120 मिटर्स आहा तो वयर लेगून हांवें केल्ल्या कडेन आहा. आतां पोत्तून हो पळय हें जाल्ल्या कडेन आहा. आतां पोत्तून पिड्यार जाल्ल्या कडेन आहा. 2 वर्सां येयलो म्हाका इतले त्रास जाताले लोकांक. पूण लोक हिंचो कितें आहा हिंगा हॅम्पर आमी हॅम्पर लॉटरी घालता पळय ते हे न्हू ते हय हे पंचायतीचेर कितें करतात ते इलेक्शनाच्या टायमाचेर लॉटरी लागता पळय ती ही हॅम्पर प्रायज मेळटा तेंकां. हॅम्पर प्रायज मेळलो म्हणून तेंकां रस्तो पडलेलो येना. एक पाटी घेतली विकतींग घेतली न्ही ओट्स तेंकां मागीर हो पळय रस्त्याचेर म्हाका पडलेले ना. आनी ते मागीर विचार करिनात 2 टर्म 3 टर्म करतात हेचेर कांय ना. दुसरें म्हणटा पळय ते जो आमचो हिंचो कुमारजयचो MLA आहा
तेका काय होल्ड ना. तेणे कितें केलां पयले इलेक्शनाच्या पयले खूब काम केलां तेणे. हे रस्ते बा सारके रस्ते बा जायते तेणे आपणाचे विस्तार केल्या. पूण आतां पावरान आसोन इलेक्ट जावन ते कडेन ही कामां करिना. कित्याक म्हज्या इलेक्शनाच्या पयलो म्हज्या फुड्यान येयल्लो तो. आपण तुका तुवें सांगलेलें जाल्यार आपण रस्तो कोत्ता आसलो म्हणून. आतां 2 वर्सां 3रे वर्स आसा तें म्हाका तेणे हें लेगून करूंक ना. आनी तेजे पंचायतीचेर तेका कंट्रोल ना तेजो. कित्याक पंचायती आयकोन तूं म्हणटा कितें पंचायतीचेर कंट्रोल ना म्हणून. कोल्ली पंचायतीर तेका लागून हिंगा कोल्लीचें डेव्हलपमेंट इफेक्ट जाता काय? पळय हांव तेजे एकल्याचेरूच घालना. कोल्लीमचे डेव्हलपमेंट इफेक्ट जाता वो ना जाता. आतां सद्या पयले तेजे पयलीं पंचायतीर आहली पळय ती तो आतां तेका उडयला. तेका आनी दुसरो हें जाला पळय तेन्ना तेजी होल्ड आसली. पूण तेन्नाय कित्याक काम करूंक ना. तेन्नाय काम करूंक नासलें न्हू. आतां हें जर घे तूं कितें म्हणटा तें आतां जर पंचायत तेजो होल्ड ना तेजें कॉन्फ्लिक्शन चलता पंचायतचें सरपंचाचें सगल्यांचें. तर हितून हेका लागून आमी सफर जावपाचें. म्हणजे हेका लागून जे पळय पॉलिटिक्स चलता पळय तेका लागून लोकांनी हे करपाक त्रास काडपाक. लोकांचें जालें न्हू. आतां हो हांव तेकाय ब्लेम करना. तेज्या पयलो मडकयकार आसलो. मडकयकाराक 10 पावटी जरी सांगलें अरे बाबा करुया रे म्हणून मडकयकार तिंगा पडोना आपूण रावलो. तर आतां होय म्हणटा हेणे सांगलेलें करुया म्हणून आपण कोत्तलो म्हणून हांव नको. ते कडेन होल्ड आहा ना पळय तो ओर पंचायती कडेन हाली ब्लेम गेम हें करपाचें. पळय आतां हांवें केल्लो पळय त्या रस्त्याक आतां फोंडकुलां पडली हिंगा. म्हाका 19 हिंगा 50 ऑलमोस्ट 50,000 लागलेले म्हाका हो हें करपाक. तर हितून आतां हे पॉलिटिक्सांक लागून आनी हांव एक रिक्वेस्ट मागता. हांव MLA एकदां कोणा कडेन हें करना ब्लेमूय करना वो ते कडेन कॅपेसिटी ना. पावराक लागून ते गेल्ले आमकां डेव्हलपमेंट कोत्तले म्हणून. तो येना वो ते कडेन कॅपेसिटी ना. पावराक लागून ते गेल्ले आमकां डेव्हलपमेंट कोत्तले म्हणून. तो हें डेव्हलपमेंट जातलें म्हणून जे म्हजें पर्सनल हें न्हू डेव्हलप करपाक हे लोक हिंगा हें कोत्ता. वोटर्स रावता ते पंचांनी सजमोवपाचें. पंचायतीन आतां ते फुडलो पंच आहा पळय तो हें आहा कितें आमचे डेप्युटी सरपंच आहा. फुडली पंच आहा पळय ते डेप्युटी सरपंच आहा. आनी हो आमचो तेजोच हजबंड आहा हिंगा पळय वो कोन्ना न्हू काम कोत्ता बरे भाशेन काम कोत्ता तो. पूण कितें आहा तेंचे हात बांदलेले कडेन आहा. हे पॉलिटिक्साक लागून हांव हें म्हणना हेचेर करून जालें. पयलो सरपंच आसलो पळय तो तेणें हें करचें बाबा तूं हें बा ट्रॅक कोन्न तो कितें म्हणटा तो जॉगर्स ट्रॅक बा काय नाका. पयलो रस्तो सारको करून दवर. तो कोड्डेकान आहा तेज्या MLAच्या. आनी ते आतां कितें आहा हो आतां येदो व्हडलो रोड आहा एक्चुअली पंचायतीच्या फंडाच्या थ्रू तो जावपा जाना. हय तेका खूब खर्च लागतलो. तर तो जावंक ना PWDच्या थ्रूच जावपाक जाय. तर ते MLAन तेणी इनिशिएटीव घेवचें पडटलें. पळय हांवें आतां विचारलेलें ते म्हणटा सगलें कितें म्हणटात ते हेचें हें जालां हें जालां कितें म्हणटात रे ते टेंडरींग नको कितें सगलें रिपोर्ट जाला मोतें जाला ऑक्शनाचें हें काडलां. आतां ऑक्शन जावपाचें आहा टेंडर जावपाचो आहा कितें आहा न्हू हेचो रिपोर्ट जाला आनी आतां जातलो म्हणटात. ही हांवें आतां कितली जाली म्हाका जाली आतां 15 मायज जाली गा येयल्यार. ती 15 येयल्ल्या पाटी ती आयकोता टेंडर जाला आतां जाता. हे कडेन आमचो टच आसता न्हू हे सरपंच आसता टच आसता गेल्या तो सरपंच सारको क्लोज आसलो तेका. तेन्नाय केलां आपण थिंगा एक्वायर कोत्ता आनी फुंयचो हें कोत्ता जॉगर्स हें कोत्ता म्हणून तो सांगतालो. तो तेंच्याच मदें पळय वय आसलो तेंच्या मदें जालें गडबड जालो आनी कितें जालें कोणाक पयशे मेळना कितें मेळना म्हणून आनी उडयलो. आतां तो उरलो. तो आतां म्हणटलो आपणाक हें करूंक ना. तो तिन्ना पॉलिटिक्स शेवतलो. हो इन्ना पॉलिटिक्स शिकताले आनी लोकांनी मरपाचें. आनी हांव म्हणटा लोकांनी मरपाचें ना. लोकांकूय कितें आतां हें कोत्ता तो इलेक्शन पावलें न्हू हॅम्पर लागता तेंकां. आतां सद्या 12,000चो हॅम्पर लास्ट इलेक्शनाचो म्हज्या हिसपान 12,000चो हॅम्पर आहा हो.